नमस्कार आणि येवकार तुमकां प्रायम टीव्हीन हांव निकिता बोलवेकर। आयज एक इंटरेस्टिंग स्टोरी आमी तुमच्या मुखार घेवन येता। गणनूक पिलगांव वाठारांतली आमचे जे शेतकार भाव आसा ते वरसभर तांणी शेत रोयले आनी जेन्ना आतां लिवपाचो टायम आयलो तेन्ना तांचेर येयलो कपकप। लिवपाक मशीन नासलें, तांकां दिसलें की शेत रोयलेलें पाड जातलें म्हणून तांणी तांचो MLA आनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन मागणी केली, पूण कांय फायदो जालो ना। मागीर तांची सरपंच शर्मिला वलावलकर हांचे कडेन प्रॉब्लेम घेवन गेली आनी तांणी तांचे कॉन्टॅक्ट यूज करून तांकां एक देवदूत कसो सद्गुरू दुमे पावलो आनी तांणी तांची वळख यूज करून तांची मदत केली। तर जे आमचे शेतकार भाव आसा ते तांच्या सरपंच शर्मिला आनी सद्गुरू दुमे खूब उपकारी। तर आयकात तांणी उक्तायलेली भावना। ही आमची शेतां ही जाणट्यांची आमची पयलींची ही शेतां ही शेत आमची पयलीं पासून ही लागवण करून येयल्ली आसा सगळ्यांनी। आमी आतां एक कोविडाच्या टायमार वचून त्या टायमार 1-2 वर्सां आमची कोडिंग उरलेली। कोडिंग उरल्या कारणान 1-2 वर्सां करून भयान सांडली आमी कोडिंग हेची करपाची। मागीर 3-4 वर्सां म्हणटाच आमची ड्रेनेज ब्लॉकेज जाल्यो सगळ्यो, त्या करीन आमची शेतां मातशी करून आमची फुडें उरली। म्हणून आमी मातसो नेट धरलो सगळ्या शेतकाऱ्यांनी म्हणून कशी तरी लावयात म्हणून ही शेतां सगळ्या नेट धरून आमी मातसो हेंचो हेल्प घेतले अत्रेचो WRDचो आनी आमी पर्सनली फूल हे करून अर्दे 50-30-40% हे आमी शेत आमी लागवण म्हणून केली। पण लागवण करून आमकां खूब त्रास जाले। पण आतां हे पीक घेवच्या टायमार म्हणजे सामकें लास्ट टायमार आमकां पीक घेवच्या टायमार हे आमकां एक मशिनां कशीच मेळना। तेन्ना आमी सगळ्यांक हांगा लोकल आमची मशिनां आसा तांकां इन्फॉर्म केलें, तरी आमचें कितें आमचें शेत हे बेगीन लायिल्ल्या कारणान आमकां अशें मशिनांचो मातसो फाटीं फुडें तणाव जालो आमकां, म्हणजे आमकां कांय चान्सीस मेळना। आतां अशी परिस्थिती इतलें पिकोवन फाल्यां पावस पडटालो, आतां अख्खो गोठो सकयल पडटालो अशी परिस्थिती जाली। पण कितें जालें की सडनली आमी सगळ्यांक इन्फॉर्म करून WRD एग्रीकल्चर तरी आमी एफर्ट घेवन आमी आमचे डेप्युटी सरपंच शर्मिला वळवळकर प्लस आमचो तेजो म्हाजो मित्र जयेश वालावलकर हांकां इन्फॉर्म करून तेंच्यांनी खूब एफर्ट घेवन तेंच्यांनी डुमे सर सद्गुरू डुमे हांकां ह्या सरांक इन्फॉर्म केलें। तेंच्यांनी तातडीन हे 2 दिसां भितून आमकां कशें तरी मशीन अवेलेबल करून दिलें। ते बीन आपल्या खर्चान हे केलें स्पॉन्सर्ड केलें। ओके, आता तुमचे सध्या मशीन जे आहे ते टायमार पावल्ले आसा? सध्या म्हणजे पावस मेळोंक ना म्हणटकूच आमकां टायमार पावल्ले आसा, पण आमची अशी परिस्थिती आहा की मातसो सुद्दां पावस पडलो सगळो गोठो आतांच पडटलो जमनीर, अशी पिकला चड भरपूर पिकला। आतां सुद्दां अशी लायतना परिस्थिती अशी आहा की थोडे झडटा अशें आहा पण नाय अशें आहा, पण कितें आपण टायमार पावले म्हणटा। टायमार पावून आमकां सद्गुरू डुमे सरान आमकां खूब हेल्प केलो। 15,000 सुमार आमी हे दिलेले आनी कर्जाचे जे सध्या आमी पेरलेले आहा ते आनी जाला आमचे अशें ना न्हू। पयलींच्या मातशें कमी आहा म्हटलें जाला शेत, कितें जाल्यार आमकां तितले दिसांनी मशीन मेळनासलें हार्वेस्टिंग हे करपाक। मशीन मेळना कारणान आमी खूब प्रयत्न केले, हेजे कडेन मागून लास्टाक आमकां मनशान शर्मिलान खूब हेल्प केलो आनी तेणी आतां मशीन हाडला आनी हार्वेस्टिंग चालू आहा आमचें। आता हे मशीन टायमार पावलं तुमकां? मशीन आमकां तेणी सांगलेलें टायमार सकाळी फुडें येयल्या टायमार आनी हें कटींग चालू आहा आतां सद्या। आणि हे समजा पावंक नासलें जाल्यार कितें जातलें? पावंक नासलें थंय फुले लायिल्ले पळय ते सगळे पिड्ड्यार जातले आमचे कश्ट मेहनत केल्या पळय ते फुकट वयतले। मदींच मातसो पावस पडलो, त्याचो कितें इफेक्ट जाला? पावसात म्हणजे मातशें पाणी उरलें ते मशीन मुरोंक लागले, शेतान पाणी उरपा लागलें। पाणी उरलें। शेतान काम करता मेळना संगीत कळ्ळें काय म्हाजे आतां कमीत कमी 40 वर्सां वयर शेतान ते मदीं कोरोना टायम येयला आनी शेत आमचें बंद जालें। त्या खातीर आतां ह्या वर्सा आमी सगळे केल्ले तयारी सगळी करून ल्हान जालें रेडी आमचें। फक्त मशिनाचो प्रॉब्लेम जाला आमकां। आता सध्या लेबर बिबर ते काय मेळटा? लेबर आमकां
मेळट आपण म्हारग जाल्ले आनी ते लेबर टायम मेळना. खूप मुश्किल जाता एक लेबर सांगलेले आता कोण पयलीं सारके शेतान कोण येयना ते लेबर मेळोन खूप मुश्किल जाता हे हार्वेस्टिंग मशीन आमकां आतां शेतां करपाची आमकां गरमी पड जाता खूब कोण येना कामगार येना आपल्या जाग्यार. गरमे खातीर गरमी खातीर. आनी म्हणटा शेत म्हणटा शेतान गरमी खूब जाता. आता तुम्ही कितले दीस झाले हार्वेस्टिंग मशीन सोदताले? आमी आतां सद्याक 15 दीस जाले हेका म्हणजे कॉन्टेक्टान एका सांगता परत दुसऱ्या हेका विलेज सुद्दां सांगून पयले हे करून म्हणजे आमचे खंयच हे जावंक ना. लास्टाक आमकां उर्मिला कडेन आमी गेले पळय तेणी आमकां अरेंजमेंट करून दिले आनी तेच मशीन हे चालू आहा आतां. तर इतल्यान आमची ही अपडेट हांगाच सोंपतात. अशे आमी खुबश्यो स्टोरी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतली. ते मेरेन पळयत रावत प्रायम टीव्ही. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.